सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताची मोगाची मेगेत एकठांयता आनी हें सांत आनाचें फेस्ताचें दीस सुरू करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमच्या आगोंदा गांवांत आमची आस्कारी सांत आना हिची दोबाची परब आमी पाळटा आनी आमी विशय घेतला तो ह्या गवळणीक वर्साचो विशय मनान धरून सांत आना गोरजेवंतांक पावता, वच आनी तुंय तशेंच कर. आमकां ह्या वर्सा हीच शिकवण मेवली. आमी अदीक आनी अदीक गोरजेवंतांचो हुस्को धरूंक आनी ह्या दिसांनी ही कोरोना वशाची पिडा जावन आमकां अदीक आनी अदीक हें समजलां आनी आमी सगळीं एकठांय जावन हे पिडे आड झुजतां एकामेकाच्या गोरसांक पावून. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसान हांव सगळ्या तुमच्या फामिली पासत मागतां. ह्या दिसान हांव खेरीत भाशेन आमचें सेंट एन्स इन्स्टिट्यूट इस्कॉल आसा ताचे पासत मागतां. आमच्यो SMI सिस्टर्स आसात तांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागतां. आमच्या घरांनी जी जाणटीं आसात, पिडेवंतां आसात, तांचो खेरीत भाशेन उगडास करता. जी पडदेसांत आसात, जे बोटीर आसात, तांचो खेरीत उगडास करता. आनी जी गेल्या वर्सा आमच्या सांगाता आसली पूण ह्या वर्सा नात, देवान तांकां स्वर्गीच्या सुखाक आपयल्यान तांकां स्वर्गीचें सूख मागता. हे सगळे आमचे आवडे आमच्या मनांत दवरून ही पवित्र दीक फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर भोगेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो मन्या मुसाफर सांगता, मनान चिंतून अनपणांत सागून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांकवार बरयेन सगळ्या देवदूतां आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Please.
प्रार्थोया. सोर पोतवेदार देवा, भाग्यवंतांची आयज आमी दोबाची परब करतना तिच्या मागण्यार आनी देखीक आमच्या फामिलींनी भावार्थ वाडोवन आनी प्रिती मोगाच्यो कोरण्यो चोडोवन देवाचो आशिर्वाद आमच्या गांवचेर पडो. आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवो आमा सोमेस्तांक मेळोवो आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी रासवट चलयता. सासणाच्या सासणा. सिराकाच्या पुस्तकावेलें वाचप. आतां नांव वाचत्या मनशाक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वखाणुया. हे मनीस दयाळ उदार काळजाचे मनीस. तांचे प्रमाणीक करण्याचेर विसर पडूंक ना. तांचे दायज तांचे सोस्ती लागीं तोखता आनी तांची गिरेस्तकाय तांचे नातवांक पंतवांक उरल्या. तांची सोसत पराराक तीर रावली तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसत सासणाक तोखतली आनी तांची मोहिमा पालवोन वेचिना. तांच्यो कुडी सवस्काय निखिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणके जिवीत आसात. सगल्यो परसां तांच्यो जानवाय परगडटल्यो आनी सोबा तांची किर्ती गाजयतली. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब प्रेरणांतल्यान जातो. Sorry.
नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sorves por tuमचे सोवे आसू. दुखा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमा. जेजूक कोसाक लावन एका दोन शास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समुद्दीन कितें बरयलोलें आसा? थंय तूं कितें वाचताय? ताणें ओटी पाडून म्हणलें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या ओतम्यान, सगल्या तुज्या बोळान आनी सगल्या तुज्या मोनान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो पोत्तीपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिक्याक वचूंक जेरुसालेमांतल्यान देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागोण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय खाण घेवन ताका घाय पडसोर मार घालो आनी ताका ओड्डो मेल्लो कसो सांडून तो पडून गेलो. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो याज्ञीक तेच वाटेन देंवून येतालो, ताणें ताका देखलो आनी तो दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीक दिवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक भाटसूर सामारेकार दिवशिल्ल्यान वेतना ताचे सोशें पावलो आनी ताका पळोवन ताचे ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके खाणावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाणावळकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेका भितर कोणें आपूण चोरांच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे ताई दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच
आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वागाडी मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या सांत आनाच्या फेस्ताचो विशय सांत आना गोरजेवंताक पावता, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाच्या उतराचेर नियाळ करचे आदीं तुमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक एक ल्हानसो आदार दिवंक एक धाकटुलीच खबर सांगूंक सोदतां, जी अमेरिकाक घडली. एके वस्तोरेक ती सुमार 55 वर्सांची आसली. तिका एक आत्मेच दुयेंस जालें. ती रावताली थंयच्या वयजा लागीं हें दुयेंस कसलें तें तांकां कळना जालें आनी तिचो बरो इलाज करूंक तांणी तिका तांच्या गांवांत लागीं शार आसा त्या शारांत धाडली. आनी ही वस्तोरी सगळींच आकांतलेली, सगळींच भियेलेली. आपणाचें आतां कितें जातलें, जशे भशेन आमी आतां सगळीं कोरोना कोरोना म्हणून सगळीं भियेल्या. आनी ह्या आपल्या आकांताच्या वेळार तेणें दुबावीण देवाक उलो मारलो आनी देवाक सांगलें, सायबा म्हाका बऱ्या दोतोराच्या हातांत घाल आनी म्हाका बरी कर. आनी ती एका हॉस्पिटलांत तिची भरती जाली. हॉस्पिटलानूय दोतोर सगळे घुस्पवले आनी शेगीत तांणी एका फांकी दोतोराक फोन मारलो. त्या दोतोराचें नांव डॉक्टर हावर्ड केली. डॉक्टर हावर्ड केली येयलो. रोखडीच दोतोर येयलो म्हणटूच ती पेपरां दितात, ताका केस पेपर्स म्हणटात. ताणें तिची पेपरां पळयली आनी पयले ताचे दोळे गेले त्या एड्रेसाचेर, त्या नांवाचेर. आनी रोखडेंच ताच्या मनांत कितें तरी जालें, हांव ह्या मनशाक वळखता. ताणें ते बायलेची सगळी केस पेपर्स बरे भाशेन स्टडी केली आनी ताका उगडास आयलो हे बायलेचो. आनी ताणें म्हणलें आपल्या मनांत, हांव हे बायलेक कशे भाशेन साल्वार करतलोच. आनी ताणें जाता ते भाशेन तेचो ट्राटामेंट केलो. तिका बरो बरो सगळो इलाज दिलो. 8 दीस ही बायल हॉस्पिटलांत उरली आनी तें येदो व्हडलें फामाद हॉस्पिटल शारांतलें. ती बाबडी दीस आनी रात चिंताली म्हजें बील केदें व्हडलें येतलें. आनी शेकी जेन्ना घरा वचपाचो दीस आयलो, ती बाबडी भियोन आसली तें बील येतलें तें पळोवन. आनी शेकी तें बील येयलें आनी त्या बिलाचेर कितें बरयलेलें आसलें तें वाचून ती सामकीच घाबरली. त्या बिलाचेर एका कोनशाक बरयलेलें, हें सगळें तुजें बील फारीक जालें 1 कप गोड दुदान. हें सगळें तुजें बील फारीक जालें 1 कप गोड दुदान. The whole bill is paid with a glass of milk.
सगळीच घाबरली. नर्सी लागीं विचारूंक लागली, कोण हो दोतोर, म्हाका मातसो ताचो फोन मारून दी. आनी ते नर्सीनी फोन मारून तिका दिलो आनी त्या दोतोरान सांगलें, मॅडम तुका उगडास आसा. एक 20 वर्सां आदलो तुका उगडास आसा. एक 15 वर्सांचो भुरगो तुज्या घरांत भितर सरलोलो दारार मारून आनी तो थोड्यो वस्तू विकूंक आयलोलो आनी त्या भुरग्याच्या तोंडार तुवें नदर मारली आनी तुवें ताका म्हणलें, आरे हे थोडयेन तूं असो भोंवताय, म्हाका दिसता तुवें सकाळीं कांय खावंक नाय, तुज्या तोंडारूच पयल्यार गोंपता. आनी तूं भितर गेली आनी म्हाका एक गरम गरम कप भर दूद हाडलें. त्या दिसा म्हज्या लागीं पयशे नासले आनी त्या दिसा खरेंच म्हज्या पोटाक भूक लागलेली. आनी जेन्ना तुवें कप भर दूद दितोच हांवें म्हणलें, मॅडम खरेंच म्हाका हें जाय आसलें, आवय तुका कितें फारीक करूंक जाय, कित्याक हांव थोड्यो वस्तू बारीक बारीक वस्तू विकतालो आनी पयशे एकठांय करतालो म्हज्या शिकपाक. आनी तें म्हणलें, बाबा म्हजे मायन म्हाका शिकयलां, दोयाळ गर्दी कोत्ताय तेन्ना केन्नाच परतें कांयच मागोनाका. डू योर कायंड डीड फॉर फ्री. तुका हांवें वळखली, तुजें नांव आनी तुजें एड्रेस हांवें वळखलें. तुजो गोठ उगडास म्हज्या मनांत आसा. तें कप भर दूद दिवन तुवें म्हाका घोटाय दिलेली ती हांव केन्नाच विसरचो ना. म्हाका उगडास आसा आनी ह्या तुज्या उपकारान हांवें तुजें बील सगळें बक्षिलां, सगळें फ्री. सांतानान गोरचे वतांक पावता, वच आनी तुवें तशेंच कर. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तका वयल्या वाचपांत ही उतरां आयकली. हे मनीस दोयाळ उदार काळजाचे मनीस, तांच्या प्रमाणीक कोन्याचेर विसर पडूंक ना. तांच्या प्रमाणीक कोन्याचेर विसर पडूंक ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी ह्या प्रमाणीकपणाचेर नियाळ करुया. कित्याक प्रमाणीकपण आसा हो प्रश्न ह्या मनशान जेजूक केलो, ह्या धर्मशास्त्र्यान. आनी जेजून ताका काय बरो दिलो, जबाब दिलो, तूं सुमोरतीन कितें बरयलेलें आसा तें वाचताय तें सांग. आनी ताणें सांगलें काय बरें, सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या ओतम्यान दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग कोत्तायचो तो तुज्या पेल्याचो करचो. आनी जेजून सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलें, तशेंच कर आनी तूं जिबीत जोडटलें. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तोर म्हजो पेलो कोण. आनी होच नियाळ आमकां करूंक, तोर म्हजो पेलो कोण. आमच्या बिस्पान ह्या वर्सा ही गवळीक चीट आमकां दिलेली आसा. वर्साच्या वर्सा आमचो बिशप आमकां ही गवळीक चीट दिता आनी वर्सभर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हे चिटीचेर नियाळ केला. हे चिटीचोच आदार घेवन इल्लोसो नियाळ करूंक सोदता, कोण म्हजो पेलो. एक उतर जें म्हाका एकदम वाचतानाच काळजांत गेलें कशें, त्या बऱ्या सामारितानान त्या मनशाक पळोवन ताका चुरचुरे दिसले. इंग्लिशीन बिश्तें उतर, ही हॅड पिटी. आमचें कोंकणी उतर काय बरें, देखून कोंकणी उलया. चुरचुरे. चुरचुरे हें उतर येता, एक ग्लास पडलो म्हणटूच आनी फुटलो म्हणटूच ताचो चुरो जाता. एके भाशेन ताची काकूट आनी दोया ताच्या काळजांत इतली भितर सरली की ताचें काळीज फुटलें, कुडक्यान कुडके ताच्या काळजाचे जाले. ऑपोजीट आमचें कोंकणी उतर धारून. धारून म्हणल्यार काळीज फातराचें आमी म्हणटा. हांगसर काळीज फातराचें जालें ना, हांगसर काळजाचे चुरचुरे जाले, चुरो जालो.
आनी देखून हांगासर बिशप आमकां 3 वस्तू सांगता. पयली वस्त म्हणल्यार जी आमकां बिशप शिकयता ती ताच्याच उतरांनी हांव वाचूंक सोदतां. ओपारींतल्यान सामारितान वेगळो जार कोनशाक उडयता. मनीसपणाचो मान उखलून धरून गायाळ जाल्ल्याक आनी अर्दो मेल्ल्याक नवो जीव दिवंक भिरांतीविणें पावल फुडें मारता. पयली वस्त. दुसरी वस्त चुरचुरे धरप. म्हणजे फकत वयल्या वयर अडचणीक सांपडलेल्याची परिस्थिती मनांत हाडप न्हय, पूण ताच्या फायद्याक पडटा तसली कसली बरी कोरणी आदारप. आनी तिसरे सुवातेर बिशप सांगता बरो सामारितान गायाळ जाल्ल्याक पेकोणी दिता. तेल आनी सोरो लावन ताचे घाय बांदता. तेल आनी सोरो पेकोणी दितल्यो म्हणा. आनी चवथें बिशप सांगता बरो सामारितान आपलो खास दुडू मोडून आनी आपल्या गाडवाचो वापर करून वाटसुऱ्याक सुरक्षीत जाग्यार पावयता. मोगाच्या भावा भयणीनो, ते काणयेंत आमी पळयलां काय बरे तरेन हो दोतोर आपल्या सोबेन दोयाळ कोरणी जी केलेली तीच आनीक 100 पावटी चड दुसऱ्या सोबें करता. वच आनी तुंय तशेंच कर. हो आमचो मौलीक विशय. आमी मोगाच्या भावा भयणीनो, जी दया, जी काकूट, जें बरेपण दुसऱ्याक दाखयता तें मुख्या दाखोवया. डोंट काउंट द कॉस्ट. डोंट वेट टू रिसीव इन रिटर्न. आमी दोयाळ आनी चुरचुरे कोत्ता तेन्ना आमचें काळीज वडोवन वचूनी आनी परतें कांयच घेवंक न्हय. हें हो दोतोर आमकां शिकयता. मोगाच्या भावा भयणीनो, सांताना कितल्या हजार वर्सांक आमच्या ती पावल्या आसतली ह्या वरसभर. आयज तिचे उपकार आमी आठयता. त्या मिसांतल्यान आमी तिचे उपकार आठयता. तिणें देवा सोरशीं रावून आमचे पासत मिनोती केल्या. आयज पासून हे कोरोना वर्साचे पिडेंतली आमकां निबारल्यान आमचे वयली भिरांत तिणें पयस केल्या. देखून आमचे हात उबारून आमी सांतानाक आर्गां दिता आनी तिका मागता आमचो गांव राख आनी सांबाळ. ह्या वायटांतली आमकां निबार. आनी म्हाका जाल्यार गोड बोरवासो आसा. आमी पास्काच्या काळांत आसा. जेसू मेलो, जेसू जिवंत जालो. पियेनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. जेसून मोर्ताचेर सोयत पेले. जेसू आमच्या सांगाता आसा. हे पिडेचेरूय आमी सोयत वतली. आमी गोट आमचो बोवाळ वाडोवया. आमची सांताना, आमची माय, ती आमच्या गोरसांक पावता. वच आनी तुंय तशेंच कर. आमी एकामेकाच्या गोरसांक पावया. आमचो बोवाळ आमी उच्चारुया. सत मानता देवा, सोर परबेदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. आंकवार मरये थंय सोरमलो. कोश पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकांचें बोगसणें, कुडीची शिवणमण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आयज सांतानाचे परबे दिसा आमची मागणी देवा मुखार दवरया. देवाचो आदार मागया. आमचे पाप सायबाक, बिस्पांक आनी सगल्या यत्निकांक ह्या अवघड परिस्थितींत जेजूचो गवडीक मोग सगल्यांक पावोवंक
धीर आनी बोड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारान बरे उपाय घेवन हे मारेकार ओश्याचे पिडींतली आमच्या लोकांक वाटावंक आनी हे पिडीक सांपडल्यान तांकां बरो इलाज मेळोवन ती बरी जावंक देवा लागीं मागुया. आगोंदा गांवांत सांत आना आपल्या पात्रोनाचे वर्साभोडीचे फेस्त आयज दोबाज्यान समोरुंकताना सगळ्या भावार्थ्यांचेर सांत आनान देवा लागीं मागून भरपूर पेसावां घालून सगळ्यांक बरी भलायकी आनी आपलो दिसपटो गिरास सोडूंक गरज तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. सांत आनान देवाची मोजत मागून परदेसांत आसात त्या भयणी बाबांक राखून जाणटी जालोल्यांक घोटाय दिवंक पिडेवंतांक बरी करूंक आनी मरून गेल्यांक तांकां सर्गीच्या सुखाक पावोवंक देवा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, तूं आमचें शेरोण आनी आमचें बोळ. सांत आना आमची पात्रोन तिका फुडें घालून आमी आमची मागणी तुका उबारता. ती तूं स्विकार कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दानापयाच्या वेळार करूया. C13 page 41. C13 page 41. Chica, tu casa.
मोशन तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्या मोहिमेक आमच्या हृदयांतले गोरजेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानवली. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळसाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्वीकार को आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायसांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूची नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. आमची कळसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसो दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या मोळान सुपोळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लागच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा परस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदी ताणें उदो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समज म्हजी.
तेच पोरी शेवटचा तोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणली, तुमी सोमेज दियात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी साशणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. Bawartaco gul por gordoya. बापा, जेदूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उल्हास कर. फ्रांसीस आमच्या बागोन बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगान वाडयो. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची भोव करून आमच्या ह्या फिरगोजींतल्या बाबा भयणीची कापलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दुता आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन अन्नाचे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन देर घेवन उडया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक दोशी जावं तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायडीक पळोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर बाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोतोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्काचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सोनाका तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. Chris Prasad Shodhana Gitkoja, D30, page 63. D30, page 63. Shiva Sukore
मोगाच्या बाबा बुडिनो उड्याच्या रुपान जेजूची कूड आनी रोगोत तुमी शेवूंक ना, पूण तुमी आमी सांत मांडो घेतला म्हणटोच तुमच्यान आत्मीक कोमयां करूंक जाता. आत्मीक कोमयांचें हें मागणें आतां हांव कोत्तां म्हजे फाटल्यान तुमी म्हणचें. मोगाडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनी हांव तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये जेजू. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो सरूंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या, तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो व्हडा मोगान तुवें येवजिले आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोखतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्योन नानाची मिलोवणी आमचें जिवीत दिसान दीस वदी तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. तुमकां सगल्यांक सांत आनाची खुशाल परब पावूं येता. तुमचे सगल्यांचेर देवान भरपूर बेसामां घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पवित्र देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सांत आना घरचे वतान पावता, वच आनी तुवें तशेंच कर. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हो मायाचो म्हयनो म्हणटोच आमच्या पाप साहेबान आमकां सायबीण मांयक भेटयलेले मागणी दिलेले आसा. ते मागणे आतां आमी करुया. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्योत माई. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आत्महत्याक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाची आनी आमची माई आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकुत्सार नदर आमचेर घाल बोबा घेवन उपार मारी. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्या खातीर रुदन करतल्यांक, आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को करतल्यांक
लागीं राव. तेच परी हे पिडेची कोसोरनी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक ओडना तांकां तुजी घोटाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकऱ्यांचेर परिणाम जातलो त्या दुबावी फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरमाशान बोर. देवाची आनी आमची माई हें व्हड संकोश सोंपूंक आनी बोरमासो आनी शांती नव्यान उदयोंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडयेन पडलेल्याच्या आनी मरून गेलेल्याच्या कुटुंबांक उजवण दी. दुसऱ्यांक सारवार करून आपले जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप कुशीन वावुरतेल्यांक राख आनी सांबाळ. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतेल्यांक आनी गवळी कुस्क्यांक आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावून सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतेल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. लागीं ती आंकवारी हे पिडेचेर जोय करूंक विज्ञानीक मळार वावर करतेल्या भाव भयणीची मनां उसवाडाय आनी एक गुणादीक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. मारये कोश्टोटलेचे बुजवणेक तळमळटेल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक मेंगोय आनी आपले पदवेदार हात पाट लावन हे पेस पिडेंतली आमकां निबारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनोदी कर. आमची यात्रेन तारणाची आनी बोरमाशाची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शेरोणा येता एक मनवळे मोगाळ आनी दुलोप आंकवार मागी आमेन. आनी आतां हांव सांतान आमची पात्रोन तुमचेर आशिर्वाद घालो म्हूण तिचो आशिर्वाद तुमकां दिता. स्वर्ग उमेदार देव सांताना वरवीं तुमचेर आशिर्वाद घालो बापाचेर आनी पुताचेर